थोड्या दिसांनी क्रिसमस येवपाचो आसा आनी एक माझे अशें म्हणणें आसा की क्रिसमस आसूं, दिवाळी आसूं, ईद आसूं, आमचो खंयचोच गोंयकार दुखी हो असो आसपाक जायना. म्हणजे खंयच्याच बाबतींत दुखी हो आसूंक जायना. आयज आमचे लियाल रॉड्रिगेज मातशें हांगा जर तूं नजर मारीत जाल्यार कळटलें तुका. स्टार्स करता घरान आपल्या आनी हांगा जे हितून रावता ते तुमी बारीक नजर मारीत जाल्यार कळटलें तुमकां. शिद्दोना रावता, जुवारेर रावता आनी हांगा रेंटाक रावता. ओरिजिनली आमचे दिवाडेचे. सो म्हाका जेन्ना तेजी गजाल कळ्ळी म्हाका दिसलें की ताका येवन मेळप मातशें इम्पोर्टंट आसा. कितेंच उलोवच्या पयलीं सोशल मिडियाचेर आमी सदांच जाणून घेवपाक जाय की तेंचे प्रॉब्लम कितें आसा, कित्या खातीर प्रॉब्लम जाल्ले आसा. तशें पळयत जाल्यार अनेक लोकांक गोंयांत प्रॉब्लम आसता आनी आमी प्रत्येक गजालीक कोणाक ना कोणाक ब्लेम करता. आयज हांव हांगा ब्लेम गेम करपाक येवंक ना. हांव फक्त आमचे रिया आसा ताका एक मदत करपाक आयिल्लो. आनी तुमी मातसो हांगा लक्ष मारीत जाल्यार तेजो हजबंड 2 म्हयन्यां पयलीं ताका पॅरलायज एटॅक येवन गेल्लो. आतां मातसो बरो आसा. तेंच्या कडेन उलयता तेन्ना कळ्ळें की डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो ह्या डॉक्टरान तांकां खूब हेल्प केलेलो आसा, खूब मदत केलेली आसा. सो इट इज व्हेरी एप्रिशिएबल की आमच्या गोंयांत अशे डॉक्टर्स आसा जे पयशा फाटल्यान न्हू तर माणुसकी म्हणजे मनीसपणा फाटल्यान धांवता. सो हांव सॅल्यूट डॉक्टर रिबेलो. आनी हांगा रावपी ह्या लागाचे वाठारांतले किंवा अजून कोण हांगा आसा ते ह्या सगळ्या लोकां कडेन मागता की आमच्या बाबाक मॅडिकल खूब खर्च आसा. आत्तां अशें आयकोंक येयलें लाखांनी पयशे रियान खर्च केलेले आसा. ऑफकोर्स आपल्या फॅमिलीच्या मनशाक, फॅमिली मेंबराक वाचोवच्या खातीर लाखांनी न्हू तर करोडांनी सुद्दां खर्च करपाक लोक तयार आसा. तेजें एक एग्जाम्पल म्हणजे रिया आयज आमकां दिश्टी पडून आयलें. म्हाका एकूच अपील करपाची आसा ह्या तुज्या माध्यमांतून. आमचे हे गोंयकार हांगा रेंटाक रावता आनी आपलें पोट बरें मेहनत करून चलयता. म्हणजे काम करून मेहनत करून चलयता. ही जी स्टारां आसा ही पळयता तूं पळय, ही सगळीं स्टारां ते हांगा रेडी करता. सगळीं आसा पळय. अजून थोडी रेडी करपाची आसा. हांगा जर तूं पळयत जाल्यार कळटलें तुका. रेडी करपाची आसा आनी ते बाबडे क्रिसमसा खातीर ही रेडी करून ती ते विकून आपलें पोट भरता, पोट चलयता. तशेंच आपल्या घोवाचे मॅडिकलाचो खर्च बी काडटा. सो सिटी न्यूज गोवा आनी आउट ऑफ बॉक्स गोवा तशेंच बाकीचे सगळे चॅनल्स जे बी हो व्हिडिओ अपलोड करतले ह्या चॅनलाच्या प्रत्येक विवरा कडेन हांव मागतां की तेंच्यांनी हांगा एक नंबर दाखयता मातसो यो. हो हांगा रियाचो नंबर आसा. मातसो तुमी नोट करून घेवचो सगळ्यांनी. हो नंबर आसा. म्हाजी मागणी आसा की सगळ्या गोंयकारां कडेन मातसो जर तुमी स्टार घेता विकतें तर तें स्टार ह्या आमच्या गोंयकारा कडल्यान घेवचें आनी ताका थोडी मदत करची. मेहनत करून खूब परिश्रम करून तेणी स्टारां केल्या आनी ते पयशे ते आपले म्हणजे जेवण खाण आनी आपल्या घोवाच्या मॅडिकलाचेर घालता. हें आतां म्हाका दिश्टी पडून आयलां. बरी स्टडी केल्या उपरांतूच हो व्हिडिओ हांव करतां. तशेंच हांव हात जोडून आमच्या प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतां. आत्तां जो हांवें तुमकां नंबर दाखयला, डिस्प्ले केला, हो नंबर रिया रॉड्रिक्सचो आनी ह्याच नंबराचेर तेजो जीपे सुद्दां आसा. आयज जेन्ना आमी पळयता की तेज्या घोवाक इतको प्रॉब्लम आसा आनी मदत करपी हात म्हणटा ते ना. तेजी जर स्टोरी जर आतां हांव सांगीत तर भरपूरशीं कॉम्प्लिकेशनां जातलीं. सो ह्या क्षणी म्हाका तेज्या फॅमिलीची मदत ही इम्पॉर्टंट दिसता. कारण तेणी जी मेहनत केलेली आसा ही मेहनत खंय तरी वेस्ट जावंक जायना. तेज्या खातीर म्हाजो एक विनंती आसा सगळ्या लोकां कडेन, तो हिंदू आसतलो, क्रिश्चन आसतलो, मुस्लीम आसतलो, सगळ्यां कडेन हें जें रिया आसा
एका थोडी फार आर्थीक मदत करची हो सुरवातीचो मदत म्हणून आयज हांवूच सुरवात करता हेजी आनी हांव मागतां आमच्या सगळ्या लोकांनी हो मदत ताका फॉरवर्ड करचो, मदत करची. 1 सेकंड. 9146 एबय हो म्हाजो जी पे हांगा रिया रॉड्रिगीस म्हणून येता. सो हांव सुरवातीचो जो हात आसा मदतीचो तो हांव करता रियाक आनी हांव अशें मागतां गोंयकारां कडेन जशी हांवें जशी फुडें येवन ताका मदत केल्या. दिस इज हेल्प वीच आय डीड. तशी हांवें ताका एक थोडी जी म्हाज्या कडेन जाता तितकी मदत केलेली आसा. तशेंच हांव मागतां की प्रत्येक लोकांक ताका अशीच मदत करची, त्याच बरोबर तेजी स्टाराय घेवची आनी ताका मदत करची ताच्या घोवाचे जे मेडिकल खर्च आसा, जे मेडिकल एक्सपेन्सीस आसा ते काडपा खातीर. देव बरें करूं. मॅडम तुमी कितें म्हणूंक सोदता? थँक्यू. काय ना भियानाका.